आमच्या पंचायतीचे सरपंच पंच आणि इतर सगळे ज्येष्ठ कार्यकर्ते सगळे मान्यवर हांगा आसा तेंचे हांव ह्या पत्रकार परिशदेत स्वागत करता। विशेष करून ही पत्रकार परिशद जी आपयल्या ती अभंग रिपोस्ट जो गोंयभर सध्या कार्यक्रम चलता आणि त्या कार्यक्रमान अगदी भक्तिमय अशें वातावरण जाल्लें आसा आणि त्या वातावरणात आमदारान पेडण्यां हो करचो म्हणून एक उतर दिल्लें आणि त्या प्रमाणे हो कार्यक्रम येता त्या शेनवारा जाता। आणि सगळ्यांक खबर आसा की अभंग हे आमची संस्कृती किंवा इतिहास न्ही तर आमची जीवन मूल्यां आयुश्यांतली जीवन मूल्यां। मनीस पयलीं सगळें भजन कीर्तन हातूंतल्यानूच घडला आणि आयजय आमच्या सगळ्या सण उत्सवाच्या निमतान तेचो आमी उल्लेख करता, अजुनूय आमी त्या भितून जगता। आयज काळ बदलला, डिजिटल युग आयला आणि त्यामुळे बाकीचे भुरगे आनी खंय वेगवेगळ्या पार्टी हेका पेक्षा देवाचेच नांव ईश्वराचेच नांव आयच्या ह्या आधुनीक हितून वेगळें जें चल्लां जे फ्युजन म्हणून आयला त्या भितर करचें। आणि म्हाका दिसता ह्या कार्यक्रमाक सगळ्या गोंयभर म्हणजे जवळ जवळ महाराष्ट्रा हातून बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आणि बऱ्यापैकी सगळे सहभागी जाता। ह्या सविस्तर कार्यक्रमाची रूपरेषा तुमच्या मुखार आता ह्या निमतान मेळटली आणि ह्या निमतान हो कार्यक्रम बरो सक्सेसफूल करपाक तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय अशी अपेक्षा करता। ह्या वेळार आणखी ह्या कार्यक्रमाच्या संदर्भात थोडीशी अधिक माहिती हांव सुबोध महाले हांकां विनंती करता की तांणी फुडली अधिक माहिती हाच्या संदर्भात आमचे आमदार आणि इतर सगळे श्रेष्ठ असे कार्यकर्ते हजर असतात। आणि जसे आता राजमोहन सरान म्हटला की शेनवार दीस 11 तारखेर सांजे 7 वरांचेर सावयवाडा इंडोर स्टेडियम जो आसा ताच्या कुशीक जो ग्रावंड आसा त्या ग्रावंडाचेर ह्या इव्हेंटाचें आयोजन आसा अभंग रिपोस्ट। आणि त्या अभंग रिपोस्ट कार्यक्रमाक आमकां जवळ जवळ 7 ते 8 हजार लोकांची अपेक्षा आसा आणि तितली सोय आणि तितली तयारी आयज आमची चालू आसा। तांच्या मागीर थंय बसपाची सोय आसतली, थोड्या लोकांक ओपन ग्रावंड जो जाय परफॉर्म करपाक तो आसतलो, बरी पैकी स्टेज आसतली, थंयच्यान मागीर पार्किंग वेवस्था खास करून तेंची सोय जाल्लेली आसा। म्हणजे आमचे सत्पुरुष देवस्थान जें आसा त्याच्या कुशीक जी पटांगण आसा थंयसर पार्किंगाची वेवस्था जातली। थंय जर कमी पडली जायत जाल्यार मागीर हायवेचो सर्वीस रोड जो आसा सर्वीस रोडाच्या पॅरलल एक पार्किंगाची वेवस्था जातली। ताका लागून जे विविध खात्याचे अधिकारी आसात किंवा विविध जे ऑफिशियल्स आसात ते थंयसर डेप्यूट केले वयतले। म्हणजे मागीर ट्रॅफिक पुलीस आसतले किंवा फायर ब्रिगेड आसतले, हांचे सगळ्यांचे व्यवस्थित थंयसर नियोजन केल्लें आसा। मागीर हेल्थ ऑफिशियल्स आसतले, हांचे पुराय नियोजन जाल्लेलें आसा आणि ताका लागून ही पुराय आमची तयारी ही जाल्लेली आसा त्या दिसा खातीर। आतां लोकांक फक्त आमी उलोवप करता की लोकांनी हातून चडांत चड मोठ्या संख्येन सहभाग घेवचो आणि हो जो आमकां आमचे माननीय आमदार श्री प्रवीण भैया आल्लेकरान ही जी संदी पेडणेकारां खातीर दिल्ली आसा ताचो पुरेपूर सगळ्यांनी लाभ घेवचो इतलेंच सांगता आणि थांबता। देव बरें। आयज ही प्रेस जे आयज आमी हांगासर घेता ती कारण आसा जे आयज आमी सगळ्यांक आमच्या पेडणेकारांक ज्या टायमार शिगमो टायमार आसला त्या टायमार आमी भोव संख्येन आमी लोकांक हे करून आमी बरें बरें प्रोग्राम्स हाडटा। ताका लागून हांवें तांकां एक प्रॉमीस केल्लें जे आयज आमचो अभंग रिपोस्ट आसा तो आमी अभंग रिपोस्ट ह्या म्हयन्यान हाडटले म्हणून जे आयज आमचो 11 तारखेर अरावंड 7 o'clock आयज आमी अभंग रिपोस्ट हे हाडपाचो विचार केल्लो आसा आणि हो आमचो बऱ्यान भोव संख्येन लोकांनी भायर सरपाची गरज आसा। जे आयज आमच्या सावयवाड्यार जे इंडोर स्टेडियम आसा त्या सायडीक ग्रावंड आसा ह्यासर आमी सगळो अरेंजमेंट केल्लो आसा। आयज हांगासर प्रेसाक आयज आमचे सगळे सरपंच मेंबर्स तशेंच म्हाजे धाडाडीचे कार्यकर्ते सगळे हांगासर आयज जमलेले आसा। आयज म्हाजी टीम घेवन आयज सगळ्यांनी आयज बऱ्या प्रोग्रामाक लागून जे आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी बरो सपोर्ट दिवन आयज हो प्रोग्राम सगळ्यांनी येवचे अशें म्हाका दिसता। आणि तुमी जे सगळ्यांक असो हें आसता कितें ह्यो म्हाका दिसता आयज 16th हो प्रोग्राम तेंच्यांनी आख्ख्या गोंयान म्हाका दिसता केल्लो आसा। तो आमी म्हाका दिसता 18th हो कित्याक फाल्यां आमचो बिचोले डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी मागीर आमच्या कडेन तो सॅटर्डे जातलो। ताका लागून म्हाका दिसता जे आयज आमच्या लोकांकूय दिसतालें कित्याक आमी दुसऱ्या गांवान वचून ते हांगासर आमी हें पळोवपाचें अशें म्हणून ताका लागून म्हाजो विचार येयलो की तो आमी आमच्या गांवान हाडचो, पेडण्यांक लागून लोकांक लागून हाडचो। जो सगळो कॉस्ट आहा तो गव्हर्मेंटाचो एकूय तेतून रुपया ना, सगळे हे आहा ते कॉस्ट म्हाजो कॉस्ट आहा जे हांव म्हाज्या स्वता कॉस्टान हांव अभंग रिपोस्ट हांगासर पेडण्यान हाडटा। हो लोकांक लागून हाडटा, जे लोकांक हांगासर आमचे जे आयज भुरगे आसा जे आयज
आमचे बी धारगळे असे बँड आसात ते भुरगे असे पळोवन तेंच्यांनी फुडें सरचे म्हाका दिसता आनी तेंच्यांनी बरो विचार करून अशे जे आयज आमी जे हाडटा तशे आमचे भुरगे आमी सदांच म्हणटा की ते पेडण्या ही कलाकारांची खाण ते अशे भुरगे तयार जावचे अशे समथींग डिफरंट जे आयज आमचे सगळे कडेन हो आयज अभंग रिपोस्ट आयज सगळे कडेन आयज फेमस जाल्लो आसा अशेच भुरगे आमचे पेडण्यानूय तयार जावचे आनी अशेंच कितें कलाकार अशे घडचे आनी म्हाका दिसता ह्या जे यूथ आसा तांकां सगळ्यांक उलो करता तेंच्यांनी सगळ्यांनी येवचे आमच्या 11 तारखेर जे 7 सुमार हो आमचो प्रोग्राम स्टार्ट जातलो म्हाजो असोय विचार आहा जे कलाकार आसा आमचे बऱ्यान बरे आमचे कलाकार खुबशे आमचे पेडण्यान आसा तेंचोय बी हांव सत्कार करपाचो म्हाजो विचार आहा तांकां सत्कार करतलो कित्याक जे आयज कलाकार आसा तेंच्या फाटीर थाप मारपाची खूब गरज आसता जे आयज आख्ख्या गोंयानूच न्हू आख्ख्या इंडियेनूय आमचे कलाकार अशे बऱ्यान बरे अशे जावन येयल्ले आसा आनी पेडण्याचें नांव आमचे वयर काडलेलें आसा तेंच्यांनी अशेंच आमचे युथाक हांव सांगूंक सोदतां जे आयज अशे न्यू कितें टॅक्नोलॉजीन आयज आमचे हे अभंग रिपोस्ट हो आयज आमच्या गोंयची आमच्या इंडियेची संस्कृती ती आयज आमची अशें तेंच्यांनी तो न्यू कितें तरी एक हें काडलेलो आसा तशेंच आमचे भुरगे फुडें सरून तेंच्यांनी बी अशें कितें तरी न्यू हें करचें असो म्हाजो विचार आहा तेंच्यांनी ताका लागून हांव सगळे भुरगे हांगासर हजर जावचे 11 तारखेर 7 सुमार आनी हो तांकां लागून हाडटा हांव तेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगासर प्रेजंट रावन तेंचो हे हॅपिनस कितें आहा ती तांकां हांव दिवपाक सोदता ती तेंच्यांनी घेवची आनी सगळ्यांनी भायर सरचे त्या दिसा हो फ्री आसतलो कॉस्ट ऑफ हे ताका कांय ना सगळ्यांनी येवचो हांगासर तो बरे संख्येन लोकांनी येवचे सगळे फॅमिलीक भायर काडचे कितें तरी एक न्यू तुमकां पळोवंक मेळटलें आपल्या गांवांत ताका लागून सगळ्यांनी येवचे आनी तेजो भोव संख्येन येवन लोकांनी तो ह्यो आमचो आयज आमी अभंग रिपोस्ट हाडटा तांचो बऱ्यान बरो तेजो लाभ घेवचो सगळ्यांनी येस सर